like it could be our last. For our hearts are restless till they rest in love's caress. And the moments we remember, they interleave our hearts like a tapestry surrounding us that we forget to touch. It's why we wake up every morning. It's why we seek each other's smile. It's why we know that it's all worth it. It's why we hold on, we make the sacrifice. It's in the eyes of a child as you hold her in your arms, and your heart starts to beat once again, and your world is reborn in the freshness of her song. Smile, it's a beautiful life.
आम्ही सगळे बऱ्या भलायकेंत एका सुकुटमा भाशेन हांगासर संगाता जमलेली आसा. जेजू म्हणटा म्हजें मांस खरें खाण साकून पळयात ती गोडसाण काळजाक तुमच्या लागल्या तर थाण भगयात म्हज्या रगताण. मगजनो क्रिस्ती कुटुंबांत जल्मून क्रिस्तांव शिक्षण आपणावन क्रिस्तन चलल्ल्या मेठांनी सलच्याक अपुरबायेच्या रितीन तयार जाल्लें सोबीत बाल लियाना आज पयल्या कुमगाराचो संभ्रम. जेजू क्रिस्ताक काळजांत आपल्या घेवन आयच्या दिसा तसो संतोष आम्हा समस्तांच्या मुखार सदर करचो पयल्या कुमगाराचो हो संभ्रम. ह्या संभ्रमाक हांगासर हजर जाल्ल्या प्रति एकल्याक ह्या सालांत हांगासर एकठार जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसाची परबी हांव फाटयतां. देव बरो दीस तुमकां समेस्तांक मागता आनी ह्या कार्याक मोगाचो येवकार तुमकां फाटयतां. सगळ्यांनी जोरान ताळयांचो शुवर दिवचो. वय मगचनो देवान रचलो हो सोबीत सुंदर संवसार रचना तो आमचो जावन आसा मोगाळ आमचो बसणार. इश्ट आमचो करो जावन आसा मोगाळ आमचो तो रचणार. ताच्याच मोगांत एक संवच्या खातीर रचले ताणें घडले ताणें 7 संस्कार आनी ताकाच सेवच्याक दिलो अपुरबायेचो संस्कार उंड्या आनी वायना रुपार. तर मगचनो उंड्या आनी वायना रुपार जेजू क्रिस्ताक आपल्या काळजांत घेवन आपणाचो संतोष आमच्या मुखार सदर करच्याक लियाना बाळ तें तयार आसा. तर लियाना आपल्या डाडा मामाचो सांगात घेवन आपल्या भयणीचो सांगात घेवन ह्या सोबीत वेदीक येत आसतना संपलेले आमी बसले कडेन तावनूच जरान ताळयांचो शिवर दिवया. संगीताच्या लारान मोगाचो येवकार आमी मागया. लियाना पयले पावटी जेजूक आपल्या काळजांत स्विकार करणे अपुरबायेचो संतोष ताच्या काळजा मनांत आसलो आमच्या समेस्तांच्या मुखार सदार करच्या आयच्या दिसा ह्या सोबीत मंचेर आयतें आसा. खंडीत जावं ताका आज परबी पटोवंक जाय उल्हास पटोवंक जाय अशी समेस्तांची आमची आशा जावन आसा. देखून लियानाक एक ताळयो आमी दिवंक जाय. कशें ताळयो दिवयेत रावा ताळयो कशें दिवयेत. हांव 1 म्हणटना तुमी एका बोटान ताळयेत. 2 म्हणटना 2 बोटान. 3 म्हणटना 3. 4 म्हणटना 4 बोटान. 5 म्हणटना 5. ओके रेन क्लॅप. ओके रेडी 1 2 3 स्टार्ट. 1 2 3 4 5. देव बरें करूं. मगचनो एकवटा आम तुमकां कशें दिसता. सोबी दिसता. सोबी दिसता गे हांगासर अपुरबायेचो हिरो म्हूण संगीतकारी आसा. सोबी दिसता. लॅस्ली अपुरबायेच्या रितीन सोबते आसा. लॅस्ली कडेन हांव विचारता पयलें हांगासर जॉस्लिना कडेन विचारता आज तुजो नवरो कसो दिसता. सोबी दिसता. सोबी दिसता. काली सोबी दिसता. आळे ताणी हँडसम. सोबी दिसता. हँडसम दिसता. एक तुमी बसा जायते तुमकां उबे रावना बसा. सोबी दिसता म्हणा. आनी हांगासर लॅस्ली आसा. तुजी पतीन कशी दिसता. सोबी दिसता. अय्यो वय काली सोबी दिसता म्हणटा. हांव सांगून दिता तशें तुवें सांगाचें जायत की. हांव लॅस्ली तूं जॉस्ली. हांव लॅस्ली तूं जॉस्ली. तुका हांव दिता बाजुल्ली मासली. तुका हांव दिता बाजली मास्की. तूं आज बो सोबी दिसताय. तूं आज बा सोबी दिसताय. तूं इतलें सोबी दिसताय गे म्हाका आज वर्णूंक उतरां नात. इल्लें लॉंग जालें. तूं सोबी दिसताय म्हाका उलोवंक उतरांत नात. त्या देखून फाल्यां तुका जॉय आलुकासाक आपूण वर्ण जॉयल कसं आपणाले जायत.
हांवें चिंतलें बावडो सांगता म्हूण चिंतलें हुशार आसा जायत की घट्ट दोन ताळयो आमी दिवया आनी तांचे नेणटें बाल लिशल अपुरबायेच्या रितीन सोबते आसा ताका हे घट्ट ताळयांचो शिवर आमी दिवया मगच न्हू अपुरबायेचो संभ्रम ह्या संभ्रमाक आमी ह्या घडये उडास आमी करता देवादीन सल्ल्या आज असो देवादीन फ्रांसीस डिसोस असो सर्गराजान तो आसा देवाची दराळ बेसांवां ह्या कार्याक तो मागोवन धरते आसा अशी आमची पातयेनी जावन आसा हांगासर आसा आजी फ्लोरीन माय दयकन खंय आसाय एक घडी बर मुखार येवच्याक विनंती करता मगाची आजी फ्लोरीन माय आनी तशेंच आनी एक आजो आनी आजी आमच्या समोर आसात मनेस्त जोसेफ आनी मनेस्तीन हिल्डा तुमी मुखार सरच्या विनंती करता मोगासो अपुरबायेचो स्वागत तुमकां आयच्या कार्याक आजो आनी आजयेक घट्ट दोन थाळयो आमी आजो आनी आजयेक दिवच्याक विनंती आसा देव बरें करून दयकन बसका स्विकार करच्याक विनंती आसा लियानाक अपुरबायेच्या रितीन पदोन आनी मोदोन जावन सांगात दिवची जीवन आनी जिणीपर पयशिल्ल्या लंडनांत ती वस्ती करन आसात वावराद्वारी थंयसर ती आसात आनी थंय तावन देवाची दराळ बेसांवां आपल्या पिल्याद्याक ते मागोवन धरतात देखून तांकांय आमी आयच्या दिसा स्वागत मागता बरो येवकार मागता तांच्या वावराक आमी जैत मागता मगच न्हू ह्या कार्याक हांगासर जर जाल्ल्या वाड्याघरांक इश्मंत्राक सैर्य धैर्यांक एका सुत्रान मोगाचो स्वागत हांव मागचे संगी वाड्याचो गुरकार हांगासर येवंक ना तेजें नाजर पण आमी मानून घेता प्रवीण कुटीन न्हू ताकाय आमी मोगाचो स्वागत करचे द्वारे वाड्याचो प्रतिनिधी अनिल बरबोसा आमच्या समोर आसा ताकाय मोगाचो स्वागत आमी करता घट्ट दोन थाळयो दिवया मोगाचो स्वागत आमी करया उतर तुजे सोमिया आमकां जिवीत दिताय खंडी जावन देवाचें उतर काळजा मनांत रमोवन त्याच देवाच्या उतरा काल दिसान दीस आमी जियोवन आसा आनी ह्या वेळार त्या देवाचो आदार मागच्या पयले फावटी हांगासर जेजू क्रिस्ताक काळजान घेतिल्ले लियाना आयतेन चला अपुरबायेच्या रितीन हांगासर प्रेयर डान्स करच्या la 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 la
देव बरें करून जोरान दोन थाळयांचो शुभरामी दिव्या अभिनंदन आमी पाठोवया देखून बसका स्वीकार करची मग नो सोमी जेजू कितलो बरो मोग तसो करो अपरिमित मोग तसो मोगाक हाडना दोरो दुसरें कितेंच नाका आमकां सांगात तुजो पुरो सोमिया तुजो आदर ह्या कार्याचेर उरो म्हूण सांगून मागण्या विधींत आमी एक जावया मागण्या विधीचे मुखेल पोंडवाड्याचो प्रतिनिधी अनिल बरबूस हातीक घेता जी कोण मागण्यो शिकोवंक आसात आनी दयेकर मुखार येवचे मागण्यान फावो रितीन आमी भागीदार जावचे मोगाच्या न्हू लियानान एप्रिलाच्या 19 तारखेर माय देव देवस पिरगजींत पयले फावटी क्रिस्त प्रसादान जेजूक ताणें स्विकार केलो आनी आज लियानाचो आप्त इश्ट जाला आनी आज ताचो संभ्रम आचरण करतात जेजूची इश्टागत आनी ताचें मार्गदर्शन आमकां सर्वांक गरजेचें देखून लियाना सांगात आमी जेजूचो सांगात बगुया आनी ताका गीत गावन हरसिया सर्व सांगाता मेळून गावया आमी सोम्याक दिन वाचुया सोम्याक दिन वाचुया तो बरो सोम्याक दिन वाचुया तो बरो सोम्याक दिन वाचुया तो बरो मोगा परिमिताचो कोरो दिन वाचतलो सोम्या सर्वय काळी वाकंतलो महिमा संसार काळी रचणार तो सर्गानी या संसारी राया माग सर्वांचो सदा काळी सोम्याक दिन वाचुया तो बरो सोम्याक दिन वाचुया तो बरो सोम्याक दिन वाचुया तो बरो मोगा परिमिताचो कोरो सर्वेश्वरा बापा ह्या संवसारांतल्या पातक्यांचो काळोख धांवडोवंक तुवें तुज्या पुताक जेजूक आमचो उजवाड जावन धाडलोय मनीस जाल्लो तुजो पूत जेजू उजवाडाच्या आनी पवित्र पुस्तकांतल्या तुज्या उतरां मुखार आमच्या मदें आसा म्हूण आमी वळखता आज तुका नांवान एकठांय जाल्ल्या तुज्या नांवान एकठांय जाल्ल्या आमकां तो संदेश घेवंक आमच्या काळजाच्या गुंड्यात जावन मागणें करूंक तुजो पवित्र आत्मो आमची काळजां आयती करूं म्हूण तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात आतां देवाचें उतार वाच जो हांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जो कोण मुझे मांस खाता आनी मुझे रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमान्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक मुझे मांस करे कान आनी मुझे रगत करे पिवन जो कोण मुझे मांस खाता आनी मुझे रगत पियेता तो मुझे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जशें जिवंत बापान म्हाका धाडलां आनी बापा वरवींच हांव जियेता जशें जो कोण म्हाका खाता तोय मुजे वरवीं जियेतलो देवाचें उतर हे आतां वाचपाचो नियाळ आमच्या भुरग्यांनी शिकपान प्रशस्ती आनी खेळ्या पंद्याटांत इनामां आपणायल्ल्या वेळार तांकां आमी शाबासकी पाठयता हे वरवीं ती संतोश पावतात आनी तांकां मेळिल्ल्या इनामां विशीं हेरांक सांगतात भुरग्यांक इनामां आनी प्रशस्त्यो मेळ्ळ्यार पावनात हाच्या की वर्त्या मापान तांकां बऱ्या इश्टाची आनी मार्गदर्शनाची गरज आसा जेजूचें हें दैवी काणसीव ताच्या पवित्र इश्टागतीन आज लियाना प्रवेश जाला जेजू सर्वांचो मोग करता तरी भुरग्यांचो तो विशेश मोग करता आनी भुरग्यांक मुजे सरशीन येवंक सोडा तांकां आडायनाकात म्हणटा आज जेजून लियानाचो विशेश रितीन मोग केला आनी तो ताच्या काळजांत आयला फाटल्या दिसांनी लियानान जेजूक ताच्या काळजांत सेवंक विशेष रितीन तयाराय केल्या आनी आज जेजूक सेवन ताका संतोश जाला वो संतोश ताचे थंय सदां उरोवन दी आनी जेजू ताची जिणी अर्थाभरीत करून दी म्हूण आज आमी ताचे पासून मागया
सर्गींच्या बापा आमच्या दुवेक लियानाक क्रिस्ती भावार्थाचे देणे दिले यो भावार्थ गुण करूंक ताच्या शिक्षका बराबर वावरूंक आमकां फावो केले देवाची खरी वळख आनी इश्टागात ताका सदांच लाभोश ताचे फुडार बरें जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता मोगळ्या बापा आज लियानाच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमान आमी वांटेली जाताना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोष लियाना थंय आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. सर्गींच्या बापा आज हांगासर जमो जाल्ली आमी लियानाचेर तुजी आशिर्वादां मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाळ संदेश जावच्याक तुजो आदार मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. मोगाळ्या बापा ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करताय लियानाक आनी आमकां बरी आवय बापय दिल्ल्याक आमी तुका अर्घा दिता ह्या संवसारांत अशा दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उगडास काडटा तांचेर दया दाखय म्हूण मागता. मोगाळा बापा आज कुंगारान तुवें तुज्या पुताक जेजूक म्हाका दिला हांव म्हाकाच आतां जेजूक समर्पून दिता ताचो मोग करूंक तूं म्हाका फावो कर ताचे बरी जाणवाय आनी देवबिरांतीन वाडोवंक तुजी कृपा म्हाका दी. म्हज्या मोगाल मम्मी डॅडीचेर भाव भयणीचेर इश्टांचेर शिक्षकांचेर पोदोर आमच्या सैऱ्यांचेर आनी आमचे पासत वावरतेल्या सर्वांचेर तुजे बेसावा घाल म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. आता ही आमची प्रार्थना जेजूच्या मागण्या सवे देवा बापाक भेटोवन देवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां जी कुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बुशयता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले तुझे संगत स्त्रियां भितर तुमचो देव आनी सदैव फळची कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाची माये आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळे आमेन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तशी सदा आनी सदा सर्वदा आमेन. आंबोरी सर्गाचेर आनी उल्हास पाव हालेलुया कितें जाको तूं वांग पाव जाले हालेलुया तो आपणे सगळे बरी जिवन जाला हालेलुया आमा बसो देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आनी उल्हास पावकार मरिये हालेलुया कित्या स्वामी करोस जिवन जाला हालेलुया मागया हे देवा तुझे पुता आमच्या समय जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणावर बी संसार संतोषकांत तुवें दया केली ताच्या माये आमकार मरिये मरे पार सत्नाच्या जिनी सो संतोष आमकां लाभसोय कर म्हणटले मागता त्याच क्रिस्तांच्या सिमा मरे पार आमेन. आनंद बापा गानता पवित्र म्या तशी आदी तशी सदा आनी सदा सर्वदा आनंद बापा गानता पवित्र म्या तशी आदी तशी सदा आनी सदा सर्वदा आनंद बापा गानता पवित्र म्या तशी आदी तशी सदा आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा केले आपणे आमचे रखण्या सगळे समकाल तुवें मी मोचोडवाय म्हाका राख आनी संभाळ चलय. सांभाळ चलय आमेन. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका आमच्या माय मोयन्याची तूं प्राणी चे नाम तुझ्या लागता माये लाभाशंकर आमकां देले मोराचे पापा विने पोटून आमी पोडानाचे मुगाळ पुत्रा सोपे ओंकार मरे आशीर्वाद आमका मगन कुसुदी कृपे नरम आमचे देवा आमच्या दुश्मनातली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे. देव बरें करूं. अपुरबायच्या रेतीन हांगासर मागण्याचे विधेचे मुखेलपण घेतिल्ल्या वड्याच्या प्रतिनिधी आनी संगतच सांगा दिल्ल्या सुमेस्तांचो देव बरें करूं म्हणटा. काळजांत नवें किर्ण भरला आनी संगतच जेजू ताचो आप्त मित्र जाला. ह्या संतोशांत आज लियाना तुका खुशी जाता गे आज वय काळजांत जेजू आयिल्लो तूं खुशी
एक कुशी तशी जाल्यार आनी एक सांगात आनी एक कुशी आहा ताका कडेन कितें म्हळ्यार तसो डाडा आनी मम्मा सांगाता आसात न्ही वय सांगाता आसात कित्याक म्हळ्यार डाडा परगांवांत तो वावर करता आनी ह्या कार्या खातीर तो हांगासर आयिल्लो जावन आसा देखून ह्या वेळार संतोशाच्या ह्या दिसा अपुरबायाच्या दिर्तीन हांगासर केक आयती केल्या लियान्ना तुज्या डाडा मम्माचो आनी मायसो आबासो सांगात आपणावन ही केक कातरच्याक ओलो दिता आमी एक कावंट डावन करया नंगे 10 उलय आयिल्लें 8 6 4 2 कट केक देव बरें करूं लियान्ना तुमी रावा तूं ओडवलता हांव मिडल रावलाय न्ही गे आतां इल्ले सायड ये डाडा आनी मम्माक सांगाता घाली ओके आनी एक केक हांगासर तयार दवरली आसा येदोळस हांवें उल्लेख केल्लो आसा आज लेस्ली बरो दिसता जॉस्ली बरें दिसता न्ही गे खंडी जावन फाल्यांच्या दिसा तांकां लग्न जावन 11 वर्सां जाता ह्या संदर्भार आयच्या ह्या संभ्रमांत दोडतो संभ्रम तांचो जावन आसा लग्न जिविताची 11 वर्सां तांणी संपयल्लीं आसता ह्या बागी दिसा देव तांकां मुखल्या दिसांनी राखून दी सांबाळून दी देवाचे दराळ बेसांवां तांकां तांचेर पडोवन दी म्हण आशेवन 11 आसले 25 जावन दी 25 आसले 50 आनी 75 अशें 100 जावन दी म्हण आशेवन सर बरें मागोवन लग्न जिविताचे रास उल्हास तांकां पटोव्यांक घट्ट दोन ताळयांचो शिवर तांकां आमी दिवया हाताक हात सांगात दिवन लेस्ली आनी जॉस्लिन सांगाता तुमी केक कातरची Congratulations घट्ट ताळयो and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations. देव बरें करूं संभ्रमाच्या केकीची गोडसाण तुमकां दिवच्याक आमचे समोर आसात सुवरीस कॅटरिंग मोगारनाट ओवर टू सुवरीस कॅटरिंग वायनाचो ग्लास हातांत पावरल्या तक्षण आमकां जल्गोणचे एक सवाल आतां बरें मागोवंक कोण
आणि खंडीत जावन लियानाक आज बरें मागच्या खातीर कुटुंबाच्यांनी अपूर बायच्या एका मानेस्तीनीक वेंचून काडलेले आसा. गांवांत ती आमच्या मंगळूरची. तिका भुरगीं म्हळ्यार विशेष मोग आनी अभिमान, आनी भुरग्यांकी ती म्हळ्यार विशेष मोग आनी अभिमान. कित्याक मंगळूरच्या ज्योती बलमटासच्या गव्हर्मेंट PU कॉलेजींत एक शिक्षक जावन अपूरबायेची सेवा ती दिवन आसा. आनी ह्या कार्याक मनेस्तीन वेळार पावळ्ळी आसा. आनी ह्या वेळार लियानाक आनी कुटुंबाक बरें मागूंक हांव तुमच्या मुखार सदर करता. मनेस्तीन मर्लिन मेबल मस्करिनस. सर्वांक मुझे कलते प्रणाम. हांवच तो जिवीत असो उंडो, मोजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना. म्हाका सतमानता तो केदींच तानेवचो ना. वय हो जिवीत असो उंडो आज लियानाच्या काळजांत आयला. लियानान पयले फावटी जेजूक ताणें सेवला. जेजू ताचो इश्ट जाला. ते संतोषान भरला. ताच्या काळजान मात्र न्ही, जेजू ताच्या कुटुंबांत आयला, ताच्या घरांत आयला. ह्या एका संतोषान बांटील जावन आमी सर्वां हांगा जमल्या. ताका आमी उल्हास पटोवंक हांगा जमल्या. पयल्यान पयलें आमकां सर्वांक तांची वळख आसा जाल्यार हांव तांच्या कुटुंबाची एक झळक तुमच्या मुखार दवरतां. लियानाचो डॅडी लेस्ली डिसोजा सावदींत तो वावर करता. एका बऱ्या कंपनींत तो वावर करता. लियानाचे मम्मी जोसलीन डिसोजा पुर्तूरच्या चेतना हॉस्पिटलान नर्स जावन ती वावर करता. आनी तांकां दोगां मोगाळ भुरगीं, अंजाळ भुरगीं ती, बारी सोबीत आनी बारी सुडसुडीत, बारी इंटेलिजंट भुरगीं ती. तांचें नांव जावन आसा लियाना जेन डिसोजा. लियाना जेन डिसोजा 4थी क्लास संपवून आतां 5वे क्लासीन पुत्तूरच्या बेतेनी इस्कालांत तें शिकता. आनी ताची भयण बारीक सोबीत लिशल डिसोजा तें आतां ताका इस्कालाक दखल केला मात्र तें आतां LKGंत आसा. आनी आमच्या मुखार आसात मस्करनचे कुटुंब, तशेंच डिसोजाचें कुटुंब. ताची आजी आनी आजो आसा. आजी हिल्डा ओनी म्हाका ओनी जायची आनी दुजे धाकटू आमी मोगान दुजे धाकटून आपोवचे. तशेंच लेस्लीची माई आसा. आनी जीवन आनी जेनिफर तांची पोदोन मोदून जावन आसात. एक मोगाळ, एक सादें, एक देवबिरांतीचें कुटुंब तांचें जावन आसा. हांव सडावत तुमच्या स्टेटसान पळयते आसा जोसलिनाच्या. पुरा तांणी वट्टूक मेळून एक कालें फंक्शन आसतना कुशेन आसचें एक बरें संतोशाचें कुटुंब आमी पळयलां. हो संतोश तशेंच तुमच्या कुटुंबांत व्हरूं. आतां म्हाका लियाना कडेन थोडे क्वेश्चन विचारूंक आसा. आन्सर दिताय मू लियाना? दिताय मू? ओके. तुका कुंभाराच्या दिसा वात दिल्या न्ही तुज्या हातांत? वय मू वात कितें आसा? दाखय म्हाका वात. ओके. ही वातयेचो संकेत कितें? तुका दोतोनीच्या टिचरीन सांगलां गी? सांगू ना. ओके. हांव तुका सांगता असो. वात जावन आसा क्रिस्ताचो उजवाड. तुवें ह्या उजवाडा बरी तुवें जायचे. तुका बावतिजम दितना ही वात तुज्या हातांत दिल्ली, पूण तुका उडास ना. तूं ल्हान बाळशें, तुका समजोनी ना. बट आतां तुका समजोनी आसा. हे परतून नवीकरण करच्या खातीर परतून ती वात आमच्या कुंभारा वेळा आमकां दितात. हो जावन आसा क्रिस्ताचो उजवाड. तूं उजवाड्या बरी जायचे, परजळाचे. हांवें पळयलें ऑलरेडी तुवें इतले सुबी डान्स केलें, इतले सुटसुडीत आसाय. ओके. हो उजवाड सदांच तुजेर आसूं दी म्हण हांव सांगतां. आतां तुवें कुंभार सेवलाय वय मू. तुका कितें बगलें कुंभार? मागीर हांव म्हजी बगणां सांगता तुका. कशें बगलें तुका आतां कुंभार सेवतना? खुशी जाली. कशें जालें? टेस्ट बरी जाल्लें?
कुंभाराची टेस्ट कशी आसली? बरी आसली. कशें भोगलें तुका? जेजू काळजांत येताना कशें भोगलें तुका? कांय भोगूं ना गे? कितेंच भोगूं ना गे? संतोश जावं ना गे? जाला. ओके ओके. ताच्या काळजांत जेजू आयला आनी ताका संतोश भोगला. हांव म्हजी भोगणां दवरूंक आशिता. येदोळ म्हजी भोगणां हांवें कोणाक सांगूं नात. म्हज्या मांयकी सांगूं ना, म्हज्या भयण्यांकी सांगूं ना. आमकां कुंभार तिसरे क्लासीन मेळ्ळो. म्हाका आनी म्हज्या भयणीक ओट्टुको कुंभार मेळ्ळो. आमकां दोतोनींत पाद्राबानी सांगताले जेजू तुमच्या काळजांत येता. जेजूचें मांस आमी सेवतांव आनी जेजूचें रगत आमी सेवतांव. आमकां गोत आसलें खाली मांस मात्र. ल्हान आसतना दुकराचें मांस, कुंगडाचें मांस इतलें मात गोत आसलें. बट आमकां कळ्ळा ही कुंभार सेवताना इतलें आमी तयारी केली की जेजूचें मांस आमी सेवता म्हणून. हे घडीक म्हाका निराश जाल्लें आसा. कित्याक म्हणल्यार मांसाची रूच मात म्हाका गोत आसली, दुसरी रूच गोत नासली. मागीर क्रमेण आमकां समजून येतना वय जेजू क्रिस्त कितें, कसो आमचो इश्ट जाता, कसो आमचो मोग करता. मागीर म्हाका कळून येयलें ही म्हजी भोगणां. तुजी भोगणां तुवें म्हाका सांगूं न्हय. ओके. ह्या वेळार हांव ह्या कुंभाराची सांतिनी भाशेन तुका इल्लें ताचे विशयेन हांव तुका सांगता. पयल्या कुंभाराची सांतीन जावन आसा एमिल्डा लंबातिनी, भगवंत एमिल्डा लंबातिनी. आनी ती ल्हान आसतनाच तिका सिस्टर जायचे म्हणून मुस्त मोहन आसलें. ल्हानशा भुरग्यारच तिका सिस्टर जायचें मोहन आसलें. तिच्या आवय बापायन तिका लगीन जाल्ल्या डॉमिनीक कॉन्वेंटान दाखल करतात. वय ती सर ती व्हड जाता, तांच्या ओटोक आसता. त्या सिस्टरां ओटोक ती सदांच मिसाक येता आनी जेजू कडेन ती चड आनी चड मागता. जेजूची तिका चड आनी चड साळवळ जाता. हर एका फावटी मिसाक येताना तिणें सांगचेलें जेजू तूं म्हज्या काळजांत ये, जेजू तूं म्हाका जाय, तूं जेजू म्हज्या काळजांत राव, अशें ती सदांय मिसाक येताना मागताली. एक दीस तो जेजूच्या स्वर्गारोहणाचो ताच्या पयले सोनवाराचो दीस तो ती मिसाक येता. मिसा टायमार ती जेजू लागीं मागता जेजू ये म्हज्या काळजांत, आज तुवें म्हज्या काळजांत येवंकूच जाय म्हूण ती मागता. वय मीस जालें, पाद्राबो गेलो, लोक पुरा भायर गेले. एमिल्डा लंबातिनी दिमेर पडून ते मागून आसता. कित्याक म्हळ्यार तिका जेजू तिच्या काळजांत येवंक मस्त मोहन आसता. पुरा लोक गेल्ले उपरांत एक सिस्टर ती अल्तरचे वस्तू तेंच भितर दवरून आसता. मागीर ती साक्रिस्तीन ते मेजाक तो लुगाट घालतना एक अजाप ती देखता. एमिल्डा लंबातिनी ती मागणें करता आसतना ताच्या माथ्यार एक कुंभार परजळटा. ताचें तोंड प्रकाश बरीत आसता आनी ताच्या माथ्यार एक कुंभार परजळटा. ती सिस्टर मुस्त भियेता गी ती लुगोट घालनासली सिस्टर भियेवन वचून पाद्राबाक आपयता. पाद्रा भिवून पळयता. पाद्राबाक कळटा एमिल्डा तें जेजू काशी येता म्हणून. पाद्राबाचें तें मिसाचें वस्तूर ती तो न्हेसता आनी एमिल्डाक येवन तो ताच्या माथ्यार आसलो कुंभार एमिल्डाक दिता. कुंभार सेविल्लें एमिल्डाक भारीच खुशी जाता गी तेंच तें दिमेर पडून मागून तें आसता. मागीर सिस्टर तिच्या कामान ती कॉन्वेंटाक फाटी येता. जेवणाचो वेळ जालो. जेवणाच्या वेळा टायमार एमिल्डा आणकी दिमेर्त बसून तें मागोन आसलें. ताका वचून जेवणाक आपोवन ताच्या भुजांक तापडतना एमिल्डाचें तोंड प्रकाश बरीत पुरजळटलें जाल्यार ताका तें जीवनांतलो तें मरण पावुल्लें. एमिल्डाक मागीर ती वचून तिचें मोर्न करता. पापा पियूस धव्यान एमिल्डाक पयल्या कुंभाराची सांतीन म्हणून एनावंस केलें आनी पयल्या कुंभार मेळ्ळे जाल्यार 7 वर्सां जायजे आनी ही काताने पापान पयल्या कुंभाराची सांतीन म्हणून परगट करता. तशेंच अनेक सांत आसा
आमकां सगळ्यांक गोत आसा कार्लोस आकुतीस म्हणून तोय एवकारिस्ताच्या विशयान जायते तो ताच्या आजापा विशयांत तो ताच्या जेजूची महत्कार्य भाशेन इंटरनेटान परत तो पब्लीश करता आसा आनी इंटरनेट सेंट म्हणूनय ताका आपयतात. आपल्या 15 वर्सां प्रायेचेर तो ल्युकेमिया कॅन्सर जावन तो मरण पावता आनी ताची कूड अजुनी रोमांत आसा तोय एवकारिस्ताचो सांग. कार्लोस आकुतीसाक जेजू म्हळ्यार मुस्तुमोग तो ताबेर्नाका मुखार सुमार वेळ तो करसितालो. ताच्या आवय बापायच्या वटूक गाडयेर येताना तो गाडी रावंक सांगतालो आनी सांगतालो की तो हांव जेजूक हालो म्हणून येता म्हणून जेजूक तो इगर्जेक ताळा येतालो ताबेर्नाका कडेन मागणी करूंक तो बसतालो. आनीक विशय कितें म्हणल्यार म्हजी माय हांगा तसो बसल्या ती काय तशेंच ती सांगता न्ही हांवें सांगचें म्हजो अनुभव सांगचें. ती काय कुमगार सेवचें म्हळ्यार बारीस मोग ती हरयपटी कुमगार सेवतना तिच्या तोंडार एक तारसो परजळ आसता आनी सदांच ती जेजूक काणयो ती आशेता. हरयपटी सांगचेलें वचून पाद्रबाक आपूण हाड हप्त्याक पाद्रबाक आपूण हाड म्हाका कुमगार काणगी जे म्हूण आमी जोर करचेले मांयक माय काले माय पाद्रबाक काम आसता कित्याक तूं बेश्टे तोंदरयताय ना म्हाका कुमगार जायचे कुमगार सेविजे म्हणून. ते कुमगार सेवतना तिचो संतोष वर्णूंक तो शब्दूत नात. अशें जेजू आमच्या काळजांत येताना आनीक अजापा करता आमचें मुखामळ परजळटा. जेजू सदांच आमच्या काळजांत तो रावता. जेजू आमचो इश्ट जावन आसा. तुका काणी म्हळ्यार लायक आसा गी काणी लायक आसा गी ओके. एक ल्हानशी काणी लांब जायना चिंता एक ल्हान काणी हांव सांगता तुका. एका गांवांत एक राय आसलो. त्या रायाक ताचे बर्थडे बरें विशेश तरान सेलेब्रेट करचें म्हणून ताका मोन आसलें. कशें सेलेब्रेट करचें तो चिंता आपल्या गांवांतल्या पुरा भुरग्यांक बर्थडेक आपोवन तांकां किंचें गिफ्ट जाय पुरा दवरचें. तांणी तांचें पसंद जाल्लें गिफ्ट तांणी काणोवचें आनी अशें गडधड्यान आपणाचो बर्थडे सेलेब्रेट करचें म्हूण तो चिंता. एक दीस येता तसो बर्थडेचो दीस तो पुरा गिफ्टां पुरा दवरता. पुरा भुरगीं येता त्या बर्थडेक. भुरगीं पुरा येवन तांकां पसंद जाल्लें गिफ्ट ती इंचतात. व्हडली बरी मोलाची गिफ्ट आसतात. तांच्या पसंदेचे गिफ्ट ती भुरगीं विंचतात. एक भुरगो मात कांय आपडिना किंचे गिफ्टी तो आपडिना. तो रायाक पळोवन रावता. आपणाक राय विचारता कितें तुका गिफ्ट नाका गी म्हणून. तो परतूनी रायाक पळोवन रावता. परतून तो राया कडेन सांगता रायाचे हात धरता तो भुरगो आनी सांगता म्हजें गिफ्ट तूंच तुका हांवें धरलां म्हणून रायाकच ताचें गिफ्ट करून तो घेता. वय त्या वेळा आमी जेजूक आमच्या काळजांत आमी घेतना आमी जेजूक आमचे गिफ्ट करून घेतना जेजू आमच्या काळजांत सदांच रावता. जेजू आमचो मोग करता. जेजू आमकां आदार दिता. आमी सदांच जेजू कडेन मागणें करचें. लियाना हांव तुका एक सांगचें तूं आतां तूं ल्हानशें तूं एका 5th क्लासांत आसाय. तुवें तुज्या टिचरींक आनी तुवें रिस्पेक्ट दिजें. तुज्या मम्मी डॅडीक रिस्पेक्ट दिजें गौरव दिजें. तशेंच सकाळींचें तुवें मागणें करिचें. राती न्हिदोंक पेच्या पयलें मागणें करचें. तूं केदाळा जेजूक तुज्या लागीं दवरताय. जेजू तुका सोडून वचना. सदांच तुजो जेजू मोग करता आनी तुवें सदांच जेजूच्या वाटेन तुवें चला जय. हांव तुका एक वर्ड सांगता. तुका केदाळाय तुका कश्ट जाताना तुवें ते जेजूचे उतार तुवें रिपीट करचें. विजडम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजुनी मेळ्ळें. हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेर आयलो. ही वाक्य तूं रिपीट कर. हांवें मागलें आनी म्हाका समजुनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेर आयलो. हें तूं रिपीट करतना जेजू तुका जाणवाय दिता, बोळ दिता, कृपा दिता. सदांच तुजे लागीं देव जेजू तो रावता. हांव तुज्या खातीर एक ल्हानशें कंतार हांवें तुका बरयलां तें हांव एक सिंग करून दाखयतां. जेजू आज मुझ्या काळजांत तू आयलाय.
कळसान मुच्या तुमी बिडार केलाय ओ तो सांगत म्हाका तुवें दिलाय आज मोजो तूं सांगासलाय स्वागत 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 तुका स्तुती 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 तुका वंदन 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 तुका दुर्बोळ्या काळजांत मुच्या राव तूं काळजांत मुज्या सदां पाव तूं गचीन मुज्या सदां तुजी विण्णा कोण म्हाका तूंच मोजो ही सदां स्वागत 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 तुका स्तुती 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 तुका वंदन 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 तुका दुर्बोळ्या काळजांत मुच्या देव तुजेर आनी तुज्या मम्मी डॅडीचेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर दराळ आशिर्वाद घालूं दी देव तुमकां राखून दी बरी भलायकी दिवं दी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर पडोवन दी म्हूण सर्वांच्या तापेन हांव तुमकां मागतां चियर्स लियानाच्या काळजांत आयिल्लो जेजू सदांच ताचे संगी राज करूंक मागलें म्हणलें बळवंत हातेर ताचे थंय आसून दी आनी अशें सांगून बरें मागल्ल्या शिक्षकीक देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन हांव पाठयतां लियानाक टिचरीन मस्त सवालां विचारली न्ही गे मस्त सवालां विचारली हांव आतां त्या गाय जाणां कडेन एक सवाल विचारता त्या गाय जाणां कडेन एक सवाल विचारता सवाल अशें आसा आज पयल्या कुंभाराचो संभ्रम तुमच्या दुयेसो न्ही गे वय आनी आयच्या दिसा तुमचें बाळ हें नेणटें बाळ जावन आसा एक आशा आसता आमकां वडिलांक भुरगीं आमच्या व्हड जाल्ल्या मागीर अशेंच जायचें म्हणली एक आशा आसता आतां लॅस्टली तूं सांग म्हाका तुजें भुरगें लियान्ना व्हड जाल्ल्या मागीर कालें जायचें म्हणली आशा सिस्टर आळे आनी सिस्टर म्हणा जायते सिस्टर जायचे म्हणली आशा तें ती झगडटात वण्णा हांगसर लियानाची मम्मी आसा ती कालें सांगता आयकया डॉक्टर डॉक्टर जायचे म्हणा वय डॉक्टर जायचे म्हळ्यार आतां तांची आशा आसूं पुरो पूण भुरग्यांची आशा विंगडत आसता न्ही गे वय भुरग्यां कडेन सारया ओके तूं कालें म्हणटाय डॉक्टर वाव ताणें डॉक्टर जायचें म्हणा लॅस्लीन कालें म्हळें सिस्टर जायचें म्हळें न्ही गे सिस्टर जाल्ल्यांक डॉक्टर जावंक जाता गे जाता वय खंडीत जावंक जाता जे कितें लियानान आशेलां तें खंडीत जावन सर्वीस पोर देव ताका फोव करून दी दराळ आशिर्वादा तांचेर पडोवन दी देव तांकां राखोवन दी सांबाळून दी म्हूण अशी आमची आशा ग्लास वयर उखला चियर्स मगचनो जेजू क्रिस्त काळजांत आयलो हो संतोष ताच्या काळजा मनांत लियानाच्या आसा आनी खंडीत जावन हांव तुमचे कडेन वडोलतावन उलोवंक आसा देखून लियानान उलयल्यार बरें दिसता न्ही गे आतां लियाना तुमचे कडेन उलयता दीस वो आयचो संतोष असो म्हज्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमाचो मोगान इश्टा जेजूक सेवसो अर्गान तुका जेजू म्हज्या घे तूं म्हाका गोपान तुज्या मोगाच्या न्हू आज म्हज्या पयल्या कुंभाराचो दीस आनी ह्या खातीर हांव साबार दिसांतावन राखून आसली आनी ह्यो दीस तुमचे सवे संभ्रमूंक फावो केल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन दिनवास पटयतां म्हाका जल्म दिवन बऱ्या गुण्यांनी नेटोवन देव बिरांतीन वाडोवन म्हज्या अर्येका गरजेन कामांनी तेशेंच शिकपान म्हाका सांगात दिवन तुमच्या भरपूर मोगान वाडयल्या म्हज्या मोगाल मम्मी डॅडीक हांव काळजांतावन देव बरें करूंक म्हणटा म्हाका मोग आनी सांगात दिल्ल्या म्हज्या मोगाच भयणीक लिशेल हांव थँक्यू म्हणटा म्हज्या पयल्या कुंभाराचो दोतोन बरें करून तयार केल्ल्या आमच्या पुत्तूरचो मनादीक बाप
फादर लॉरेन्स मस्करेनस, फादर मार्विन लोबो, तशेंच शिक्षकी झीना, तुमकां देव बरें करूं. पेसिल्ल्या गांवांत लंडनांत वावर करनासच्या म्हज्या मोगा सोपोदोन जिवान माम आनी जेनिफर मामीक हांव उगडास काडटा. कारणांतर येवंक जावना तांचो ह्या संदर्भार उगडास काडटा आनी बेसावा मागता. तशेंच घरान म्हज्या मेटांनी म्हाका सांगात दिवन बरें मार्गदर्शन दिल्ल्या म्हज्या पुत्तूरच्या आब आनी मायसो तशेंच मूडबिद्रेच्या पुला मायसो हांव उपकार बावुरता. तशेंच डॅडी बाप्पू आनी शामी बाप्पू डॅडी बाप्पू आनी ग्रेशी मावशीचो पंचमाम आनी विराकीचो हांव उपकार बावुरता. बॅरिनंतसच्या शामी बाप्पू आनी जॉयस मावशीचो हांव उगडास काडटा. कारणांतर येवंक जावना तांचो ह्या संदर्भार उगडास काडटा आनी बेसावा मागता. I am truly grateful to all my cousins and my dear sister Liesl for always supporting and loving me. Thank you so much from my heart. आज म्हज्या पयल्या कुमगराच्या संभ्रमान संतोषान भाग घेवन म्हज्या आवय बापेच्या आपोवणेक पाळो दिवन हांगासर येवन ह्यो संभ्रम असो संतोष धरतो केल्ल्या सर कुटुंबादारांक, सैर्या धैर्यांक, वाड्यागारांक आनी मोगाच्यांक तुमकां एकाच उतरांनी देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू वन अँड ऑल. लियानची सुबित्त उतरां तुमी आयकली न्ही. आजकाल आमची भुरगीं इंग्लीश इस्कोलाक येतात, इंग्लीश मिडियमाक, आनी थंयसर कितें शिकतात तेंच घरा येवन उलयतात, इंग्लिशांत उलयतात. आनी आज हांगासर लियाना आमचे कडेन अपट्ट मायम भाशेन ते उलयला. घट्ट दोन ताळयो दिवया. ते नासतना आयच्या संस्कृती आमगे पळयतात आंटी अंकल म्हणटात न्ही. आनी कितले सोबीत करून बप्पू मौशी माम आकय कशी सोबीत करून उतरां उचारन सट्टांगे देव बरें करूं म्हण्या. परत एक बटे घट्ट ताळयांचो शिवर दिवया. अभिनंदन आनी पटया. देव बरें करूं. मगचनो आमचे सेवेंत आमचे मदें आसात सुवरीस कॅटरिंग मोगरनाड घेवन सॉफ्ट ड्रिंक्स दया करून ददोशी मपान स्वीकार करच्याक विनंती करता. ओवर टू सुवरीस कॅटरिंग. तुम दिल में ऐसे बस गए, जिंदगी भर के लिए राजा बन गए, जीवन में ऐसा काम कर गए, पाप मेरे श्राप मेरे चलते बन गए. तुम दिल में ऐसे बस गए, जिंदगी भर के लिए राजा बन गए, जीवन में ऐसा काम कर गए, मेरे श्राप मेरे चलते बन गए. दिल में जान में होठों पे आंखों में तू है, दिल में जान में होठों पे आंखों में तू है, दिल में जान में होठों पे आंखों में तू है, दिल में जान में होठों पे आंखों में तू है. मुझको यीशु ने खींच निकाला, जंजीरों में जो जकड़ा हुआ था तोड़कर उनको आजाद है किया. डर डर के मैं जो जी रहा था, डर से मुझको यीशु ने खींच निकाला, जंजीरों में जो जकड़ा हुआ था तोड़कर उनको आजाद है किया. तुम दिल में ऐसे बस गए, जिंदगी भर के लिए राजा बन गए, जीवन में ऐसा काम कर गए, पाप मेरे श्राप मेरे चलते बन गए. दिल में जान में होठों पे आंखों में तू है, दिल में जान में होठों पे आंखों में तू है, दिल में जान में होठों पे आंखों में तू है, दिल में जान में होठों पे आंखों
राजा तू ही है, तू ही है, तू ही है, तू ही है राजा, तू ही है, तू ही है, तू ही है, तू ही है यीशु, तू ही है, तू ही है, तू ही है, तू ही है यीशु, तू ही है, तू ही है, तू ही है, तू ही है राजा, तू ही है, तू ही है, तू ही है, तू ही है राजा, तू ही है, तू ही है, तू ही है, तू ही है यीशु, तू ही है, तू ही है, तू ही है, तू ही है यीशु, तू ही है। हे दिल में जान में उठो पे आंखों में तू है, दिल में जान में उठो पे आंखों में तू है, अरे दिल में जान में उठो पे आंखों में तू है, दिल में जान में उठो पे आंखों में तू है, अरे दिल में जान में उठो पे आंखों में तू है, दिल में जान में उठो पे आंखों में तू है। ते बरें करूं रावा जाय ते तुमी रावा. आतां भुरग्याक एक ल्हानसो गेम दिता देखून भुरगीं सक्कड मुखार येया, हांगासर आसल्या भुरगीं सक्कड मुखार येवचें. पूण म्युजीक जातना तुमी हांगा रावंड येवचें जायते. खाली रावंड येयल्यार पळना, इल्लें नासोन नासोन येयचंय. ओके, नासोन नासोन रावंड येवचें. म्युजीक रावतना हांगा जाणा दोगां जाणां आसा, तिसऱ्यान लियान आसा, तिसऱ्यान लिशल आसा. तुमकां कोणाक लायक आसा तांच्या लागीं तुमी रावा जाय की. आं ओके, समजलें गे, समजलें सगळ्यांकी, समजलें न्ही. ओके, कोणी येवचीं आसात भुरगीं? नात. रेडी, 1 2 3 स्टार्ट. वा नासा जे येयले. ओके, जाली न्ही. करेक्ट. इशिन लियान आकर्षण, तिशीन लिशाल आकर्षण. ओके, लेट्स प्ले चीट कार्ड. काले म्हणटात इल्ले उलया तुमी. आं ही आउट. आं करेक्ट, तुमी आउट जाल्यान जायते. लिशाल आकर्षण रावली सक्कड आउट. पाटी वसा, पाटी वसा. येताना एक एक मंच व्हरून आसा जायते. ओके, स्टार्ट. डांस डांस. जालें न्ही. तिशीन वसोंक आगी वसोंक जाल्यार अवकाश दिता. आं पळय. आं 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 जॉसलीन एक काड. ఏం కాలే బుతా తీసినేటి దౌంతాయి ఇసినేటి దౌంతాయి కాలే ముందుకెళ్ళినానే సమానే అని ఇసినే ఉన్నానే తెయిందనే काले म्हणटात. आं आं यो लिशू कडच्यान रावली सकट आवट उत्तगे. हय हांवें फास्ट सांगिल्लें भुरग्यांक इशीन येवंक आसल्यार ये या म्हूण न्ही गे. इशीन आयिल्लोय तिशीन गेलो कालें गे ओडलें ताका ओडना. लिशा लागरशीन रावली सकट आवट पाटी वच.
ओके रावताय की बता इंत रावताय की ओके నా నీ అవుట్ నా ఇంత అవుట్ होय काल म्हणून गोत्तुनांगा लिस्टला जित्ते जेटी येता लिस्टला कडच्यान रावले आउट ओके आता दोगा जाणां आसात तुमी वांटून रावंक आसा जायत की वांटून रावंक आसा एकल्यान दिशिल्ल्यान एकल्यान इशिल्ल्यान रावंक आसा ओके रेडी 1 2 3 स्टार्ट मालमा डोलमा इसा लंगडी मालमा तेची गलीज निकरा की उठा सालमा बरी भुरगे पळय वांटून रावल्यान जायत की आतां लिशल काडपुता एक चीट खंयचें नांव बोता काल हेंगी गोत्तुना म्हाका चीट ताचीत येता चटीत चीट येता हांगासर लिशाला कडच्यान रावलं आउट जाला आनी ह्या गेमांत विन जाला नांव कितें हांगा नांव सांग पुता सियारा ओके गट्ट जावन ताळयांचो शुवर दिवया अभिनंदन पाठवया देव बरें करूं ओके 100 रुपयांचो नोट नेक्स्ट 50 रुपयांचो नोट 20 rupees 20 okay 10 5 rupees 10 मेळ्ळो पता मेळ्ळो 5 rupees 5 रुपयांचो नोट देव बरें करूं आतां टोटल वॅल्यू कितली जाली नोटाची 885 गे ओके कितले नोट आहात 7 नोट आसात आतां कोणाक नोट जाय 7 जाणां इग्गी मुखार या आतां हांगासर तुमकां एक नोट दिल्यान थोड्यांनी म्हाका तस्सो नोट जाय म्हणून विचारन काण गेला वय न्हू तस्सो नोट जाय म्हणून विचारन काण गेला आतां तुमचे कडेन आसले नोट तुमी एक्सचेंज करा दुसऱ्यांक दिया आनी दुसऱ्यान जावन तुमी काण घेया कितल्या जाणां कडेन जाय जाल्यार एक्सचेंज करियेत जालें गे जालें नोट दाखय नाकात जाय ते नोट दाखय नाकात ओके जालें न्ही ओके आतां हांगासर पयले सवाल लेस्ली कडेन 500 रुपये तावन 5 रुपयांचो नोट मसर आसा त्या नोटा पैकी तुका खंयचो नोट नाका तें सांग 10 रुपयांचो 10 रुपयांचो नोट नाका म्हळ्यार 10 रुपया असलो पाटी वचते हांगा दिया ओके देव बरें करूं आतां परत तुमकां अवकाश नोट एक्सचेंज करा जालें जालें जॉस्लिना कडेन 10 रुपयांचो नोट सोडीचे उरल्या नोटा पैकी खंयचो नोट तुका नाका तें सांग 100 रुपीज नोट नाका म्हणला ओके तो आउट जाला देव बरें करूं ओके एक्सचेंज करा कितले एक्सचेंज करता म्हळ्यार नोट म्हणी दिसानात नोट दिसाना तितले बरें करून एक्सचेंज करतात ओके देव बरें करूं आतां 10 रुपये आनी 100 रुपये सोडून उरल्या नोटा पैकी खंयचे नोट तुका नाका 50 रुपयांचो नोट ताका विशय एत्तू गोत्तू ना खंयचो नोट आहा म्हणून ओके आउट जाला देव बरें करूं परत एक्सचेंज करा ओके 3 नोट म्हजे कडेन आहात तें सोडून उरले नोट खंयचे नाका म्हूण तुमी सांगचे 500 नोट नाका म्हूण सांगला कोणाच्या हातांत आसा देव बरें करूं पाठीवेचे ओके तेका जाणां मात्र उरल्यान एक्सचेंज करा
काल करतात कळना सेकंड दितात की नोट एक्सचेंज करतात की काल म्हणून कळना ना ओके आणि उरले नोटापैकी सांगल्यार जालें लॅसलीन 200 नोट देव बरें करूं तुमच्या दोगां पैकी आता काले म्हणलें म्हूण गोत्तू ना म्हाका वय म्हणालो अशें अशें म्हणालो कालें व्हडना दोगांय नाका म्हणटात जावं दी कितें आतां जॉसलिनाचे चान्स ओके कसो नोट नाका सांगचे 20 रुपीज 20 रुपीज तुमचे कडेन आसा ते 20 रुपीज आउट जाला आनी उरले हांगासर 5 रुपयांचो नोट नांव कितें दिशा गट्ट 2 ताळयांचो शिवर दिवया अभिनंदन आमी पाठोवया डॅन्स आसा एक वेगळी मुखार येवचें आनी डॅन्स हांगासर सदार करचो wazuya moga mandolin Iago candolin wazuya moga mandolin Iago candolin wazuya moga mandolin Iago candolin wazuya moga mandolin एक दिसाका फेस्ता कशें फक्कण घडले फेरयेन भोंवतालो वचोन आसतना मिसाल लुटीन पारवलो एका चेडवाच्या फाटगारी त्या रोगड्यांच पारवले मोगाच्या फासार Iago candolin wazuya moga mandolin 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 Daryl Muscarinas Anja sarkin chedun te naw tachin bela Distaru pan sundar baba sankarji eta Sultana te madi koshe haltani dalta Askalam sugupit baba mog solota Yore tu yore moka barabor tu gopal moja oshe monan sadan sapoita Bogle mujhe dekho na bosun kongre mujhe kesre pusun mujhe karna bakla teka Yore tu yore moka barabor tu gopal moja oshe monan sadan sapoita Bogle mujhe dekho na bosun kongre mujhe kesre pusun mujhe karna bakla teka Rosalina Rosalina Kitiago makatungo morena Sopra tuji Dogdina Rose gorna Kamaka marinaka Rosalina एको मेरी घर मेरी चलिया गो मेरी हाथ धोरी जुलूम धोरी मौका आमोरी एको मेरी घर मेरी चलिया गो मेरी हाथ धोरी जुलूम धोरी मौका
മുച്ചന്തനെ അലിന് തൂപ്പുണ്ടേ ദിനര് ബൈദിന കൗജീട്ട് ദിനനെ പോപ്പുജേ കണ്ണുതരപ്പല മുച്ചന്തനെ അലിന് തൂപ്പുണ്ടേ കാജീദാ കണ്ണോട്ട സോജിഗാരംപാട്ട എന്നെ ജിത കണ്ടോട് നവിലഞ്ഞിനാൽ തന്ന് ബർപ്പുന പർലുത്തുയേ ഡെന്ന ഡെന്നാന വിന്നഗ് ബാരി തമ്മന ഏകത്താലെ കവിദിന മുഗൾದ മനോರು ಮಿಂಚಿದ ಸಂಚಾರನ ದಿನ್ನೆರು ಬೈದಿನ ಗೌಜೀಡು ದಿನನೆ ಪೋಪುಜೆ ಕನ್ನದರ ಬೆಲ ಮುಚ್ಚಂದೆನೆ ಅಲೆನೆ ತೂಪುಂಡೆ माझे अपर बायचे नाच तुम्ही हांगासर बाप्पू मौशी आणि भुरगीं माम आकय आणि भुरगीं कारण सांगाता हांगासर डान्स सदर केला एक बट गट्ट दोन ताळयांचो शुवर आमी दिवया हांगासर आनी दोगां भुरगीं नाच नाचोंक ती जावल्यात दयेकर मुखार येवच्या विनंती करता We can do it our way, and if love's just a game, then come and play. Aziza, meet me on the floor tonight. Show me how to move like the water in between the dancing lights. Be mine, Aziza. Look at you tonight. छुपा के तू धनक फिर दी की वे रब ने दो नाड़ा उत नीलम जड़े चम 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 के सितारे वर्गी touching on your body while you're pushing on me don't you in the party I can do this all week we'll be dancing till the morning go to bed we won't sleep chum chum के सितारे वर्गी touching on your body while you're pushing on me don't you in the party I can do this all week we'll be dancing till the morning go to bed we won't sleep chum के सितारे वर्गी Italy the maid, fat cigars, pull up like a shade, chauffeured cars, tailor suits, lakhan de pair. I'm a motherfucking millionaire. Foreign the deals, motor dinars, I get dirty money, superpowers, Hyundai rare, kardani care. I'm a motherfucking millionaire. Italy the maid, fat cigars, pull up like a shade, chauffeured cars, tailor suits, lakhan de pair. I'm a motherfucking millionaire. साहिबा आए घर काहे ना ऐसे तो सताए ना देखूं तुझको चैन आता है साहिबा नींदे वींदे आए ना रातें काटी जाए ना तेरा ही ख्याल दिन रहन आता है साहिबा समंदर मेरी आंखों में रह गए हम आते आते जाना तेरी यादों में रह गए ये पल की गवाही है हम रातों में रह गए जो वादे किए सारे बस बातों में रह गए बातों बातों में ही ख्वाबों ख्वाबों में ही मेरे करीब है तू तेरी तलब मुझको तेरी तलब जाना हो तू कभी रूबरू शोर शराबा जो सीने में है मेरे कैसे बयां मैं करूं हाल जो मेरा है मैं किसको बताऊं मेरे साहिबा दिल ना किराए का थोड़ा तो संभालो ना नाजुक है ये टूट जाता है साहिबा नींदे वींदे आए ना रातें काटी जाए ना तेरा
பொங்கலிட்டு மச்சான் அவ என் ஃபேவரட் சீனா போட்டு சுத்து அவ வத்து வருமா வத்து வத்து வருமா வத்து வத்து வருமா வத்து சீனா போட்டு சுத்து சீனா போட்டு சுத்து அவ வத்து வருமா வத்து வத்து வருமா வத்து சீனா போட்டு சுத்து சீனா போட்டு நானோ டக்கு விட்டா ஒரு லுக்கு அச்சிது லக்கு ஆனே தக்கு தக்கு அவன் ஆறான் பத்திக்க பத்தே டக்குன்னு பார்த்தான் அவதே ஜக்கேன் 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 लियानाच्या काळजांत आज पयले फावटी तुवें बिडार घेतला आसता लियाना थंय आडलो संतोष ताच्या जिविताच्या हातगेर पर्यंत व्हरूंक तूं तुजेर आशिर्वादांनी नटय सांगतस आयच्या कार्याक आसा केल्ल्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या सुमेस्तांचेर स्वयंपाच्या आमा सुमेस्ताचेर तुजेर भरपूर आशिर्वादां घाल हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सौम्य मरिफात देव बरें करूंक दयेकन बसका स्वीकार करच्या विनंती करता मग संभ्रमाचें जेवण थंयसर तयार आसा कोणाक पयलें जेवण जेवंक जाय तांणी दयेकन वेचें आनी संभ्रमाचें जेवण दोशी मापान स्वीकार करच्याक तुमचे लागीं विनंती करता पवित्र बायबल लियानाक दितात घट्ट दोन ताळयांचो शुवर तांकां आमी दिवया देव बरें करूं आनी मगजनो कार्याच्या अखेरेक तुमकां मेस्तांक उपकार भोवणूक देव बरें करूं म्हणून मुखार येता ग्रेसी डिसोसा देव बरो दनपार तुमकां सर्वांक वेळार हांगासर जेवणाक तुमकां आमी धाडलां थंय तावनूच तुमी ही धन्यवादाची उतरां आयकोवची हे दोळ्योसो लियानान ताच्या उतरांनी उपकार भोवडला आतां हांव जॉस्लिन आनी लेस्लीच्या तर्फेन उपकार भोवडूची दोन उतरां उलोवंक तुमचे मुखार उबी आसा पयल्यान पयलें अर्गान दिता धन्या देवाक आयचो बागी दीस आम्हा सर्वांक फावो केल्ल्या खातीर उपकार हांव भोवडटा कुटुंबांतले मलगडे व्यक्ती लेस्लीची आवय म्हजी सासूमाय तशेंच जॉस्लिनाची आवय इल्डा मस्करेनस आनी जॉसेफ मस्करेनस तांच्या बेसावांनी तांच्या मागण्याच्या स्पिरितांनी आयचें हें कार्य भोव अपूर्बयेन जालां तांकां हांव जॉस्लिन आनी लेस्ली हांच्या तर्फेन काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा कुटुंबान देवादेन जाल्ल्या लेस्लीच्या पप्पाचो म्हज्या मांवाचो तशेंच म्हज्या मोगाच्या इश्टांनी धाटूचो उडास हांव काडटा ह्या संदर्भार तांकां हांव सासणाचो विशय मागता आयच्या कार्याक हांगासर येवंक सात दीस हांव परगांवांत वावर करचो म्हजो मोगाचो देर सायमन तशेंच जॉयस आनी जॉस्लिनाचो भाव आसा जीवन आनी जेनिफर तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा तांच्या वावरा सर बरें मागता मागण्या वेदी हांगासर चलोवन वेल्ल्या वाड्याचो प्रतिनिधी अनिल तशेंच लियाना बऱ्या उतरांनी बरें मागल्ल्या मर्लीन हांकांय हांव जॉस्लिन आनी लेस्लीच्या तर्फेन
देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या कार्याक विविध रितीन सेवा दिल्ले जावन आसात. वेदी सोबयल्या विवियन फोटो आनी व्हिडिओ काडला. जॉन्सन शक्तीनगर तांच्या संगात्यांक साऊंड आनी DJ वदगसून दिला. आयवन आनी ॲलन नायनाड रुचीक जेवण वदगसून दिला. सुवारीस कॅटरस मोगारनाड हांकां सर्वांक जॉसलीन आनी लेस्लीच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या आपोवण्याक पळो दिवन हांगासर आयिल्ल्या सैऱ्या दैऱ्यांचो कुटुंबादारांचो इश्ट मित्रांचो हांव उपकार बावडटां. देव बरें करूं म्हणटा. उपकारांक बावडटा. तुमी पळयलें हांगासर आमी डान्स सादर केल्ले कुटुंबाच्यांनी. हें डान्स करूंक कुमो केल्ले आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक फॅन्सिटा फ्लॅनिटा डियोन आनी डियोलाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच कुटुंबांतले सांदे आसात बाय बावोजी दट्टो तांचो हांव उपकार बावडटां. देव बरें करूं म्हणटा. निमाणे उपकार हांव बावडटां. आयचें हें कार्य बो अपूर्वय रितीन कार्यानिर्वाह जावन सोबयला. तुमकां सोमेस्तांक वळखीचो म्हजो सुभाव रॉबर्ट डिसोजा. हांव मेंबळ फिरगजीन उपाध्यक्ष जावन वावर करच्या ताका ताच्या सर्व वावरांत जैत मागता आनी जॉसलीन आनी लेस्लीच्या तर्फेन तुका हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಇವತ್ತಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಜಾಸ್ಲಿನ್ ಮತ್ತು ಲೆಸ್ಲಿಯ ಪರವಾಗಿ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ನನ್ನೆರಡು ಮಾತುಗಳನ್ನು ಕೊನೆಗೊಳಿಸುತ್ತೇನೆ. सोमेस्तांक देव बरें करूं. बहु अपूर्बायच्या रितीन हांगासर समेस्तांचो उपकार बावडोवन सगळ्यांगे देव बरें करूं म्हणल्या ग्रेसी तुका देव बरें करूं म्हणटा. अभिनंदन हांव फाटयतां. विनंती करता आजो आनी आजी दया करून तुमी मुखार येवच्या विनंती आसा. अभिनंदन राम
कितलो संतोष काळजात म्हज्या आयते जातच पवित्र सक्रमेंटांत चलची ही वात हातांत धुव्या नेसनाची सोबाण आज म्हज्या कुंगाराक कितलो संतोष काळजात म्हज्या आयते जातच पवित्र सक्रमेंटांत चलची ही वात हातांत धुव्या नेसनाची सोबाण आज म्हज्या कुंगाराक आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूचो नेमकी ती तयाराय मोजो मन bonso Goodbye seiria meiranso eu carina manso Selgi coras gasla anje mordianso एकूण सात सास मोसो जेजू संगे संटी जाता सणवाय ही म्हजी आशा सोबोंक खिजिणी बोऱ्या शेगुणांनी तुज्या म्हालगड्यांच्या बेसांवांनी एकूण सात सास मोसो जेजू संगे संटी जाता सणवाय ही म्हजी आशा सोबोंक खिजिणी बोऱ्या शेगुणांनी तुज्या म्हालगड्यांच्या बेसांवांनी आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूचो नेमकी ती तयाराय मोजो मन bonso Goodbye seiria meiranso eu carina manso Selgi coras gasla anje mordianso विसरूंची ना हो दिसवो संभ्रमाचो माजवून सोना त्रे काळजांतलो उपकार बावडूंक कसो म्हज्या मम्मी आनी डॅडीचो ताणें सबयल्या ह्या सोबाणाचो विसरूंची ना हो दिसवो संभ्रमाचो माजवून सोना त्रे काळजांतलो उपकार बावडूंक कसो म्हज्या मम्मी आनी डॅडीचो ताणें सबयल्या ह्या सोबाणाचो आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूचो नेमकी ती तयाराय मोजो मन bonso Goodbye seiria meiranso eu carina manso Selgi coras gasla anje mordianso आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूचो नेमकी ती तयाराय मोजो मन bonso Goodbye seiria meiranso eu carina manso Selgi coras gasla anje mordianso काळीज मुझे हे उल्हासता आयलाय म्हणून मुझ्या आत्म्यान जेजू मोगाळा मुझ्या राया तुका सेवून हांव संतोषल्या काळीज मुझे हे उल्हासता
put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do pokey, do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey, do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey, do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey, do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Barra da tamam meluzi, istleti compri. Barra da tamam meluzi, istleti compri. Alegna entrada meluzi, istin sair. Alegna entrada meluzi, istin sair. Por amor da paz meluzi, eu fico soldado. Por amor da paz meluzi, eu fico soldado. Fazer a sentinela meluzi, levar chicotada. Fazer a sentinela meluzi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh ada tu. This is the tribute to Talaiwa.
मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के, अन्ना के जैसा चश्मा लगा के, कोकोनट में लस्सी मिला के, आ जाओ सारे मूड बना के। मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के, अन्ना के जैसा चश्मा लगा के, कोकोनट में लस्सी मिला। रजनी फैन, don't miss that chance, all the रजनी फैन। बजने दे धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा चिड़क चिड़क मल्हारी, धड़क धड़क भड़क साली चटक मटक फटक साली, दुश्मन की देखो जो फाट लावली। बजने दे धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा चिड़क चिड़क मल्हारी, धड़क धड़क भड़क साली चटक मटक फटक साली, दुश्मन की देखो जो फाट लावली। चांद को घूंघट के नीचे छुपा के लाई तेरे लिए दुनिया से नजरें चुरा के। पीछे कुआं आगे मेरे खाई, तू ही बता जाऊं मैं कहाँ, मुझको दुआ किसकी लगी भाई, आके पधारा हूँ जो यहाँ। इल्ले फिकर आजा इधर, बीट पे लगा ले तू ठुमका। 1 2 3 4 get on the dance floor, 1 2 3 4 get on the dance floor, shake the booty shake the top and go hard, show it down, hit it with the party, hit it with the gimme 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 some. 1 2 3 4 get on the dance floor, shake the booty shake the top and go hard, show it down, hit it with the party, hit it with the gimme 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 some. अरिकल गरिकल गोते उठा गलगले, पलचिन पल पलक मिटा मन लोकले। काळीज मुझे फुमार जाला